नुवेचो आमदार आलेक सिकेरा कांय दीस फाटीं आनीक सात गोंयच्या आमदारा बाराबर बीजेपीन गेलो म्हूण काँग्रेस सोडून आतां नुवेच्या लोकांनी आयज एक प्रोटेस्ट करचो केल्लो, पूण हांगा तांकां गोवा पुलिसींनी वचपाक दिवंक ना. सो हिंगासर तांणी बॅरिकेड घातला आनी आतां ते काँग्रेसाचे जे लिडर आहाय हांगासर येवन तांणी आपली नाराजगी हें केल्या की तांकां सिकेरा वो सिकेराच्या घरा लागीं वचपाक मेळना म्हणून. स्टुडंट मिडिया खातीर राय सावंत सावेडस.